न्यूज रूम अपडेट बुलेटिनान, पण उपरांत त्यो बातम्यो शिजोवपाचे काम आमचे न्यूज सब एडिटर करतातच. आयज गोयान किरें घडले? आयज पणजेन खुबश्यो घडामोडी जाल्यात. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगले, गोय हे शांतीप्रिय राज्य जावन असा. रिपोर्टर आमच्याकडे खबरे हाडीच असतात, ज्याकडे न्यू न्यू न्यूज येत असतात. वातावरणाची चाचणी करून ते परत येतले. चंद्रार जमीन घेऊन आमकां म्हणजे खूप व्हडली व्हडली नावं आम्ही ऐकल्यात असतली. अरे इंडस्ट्रियल रेव्होल्युशन केन्ना इन प्रॉपर आमकां पळोवंक मेळटले, केन्ना ब्लूम जातले. त्या गोयान क्राईम रेट वाढला, त्या 24 वरां गोयान वेगळ्या 3 कोटी मेळ्ळा. फुडलो तपास चालू असा. ग्रामसभेन ह्यो कितलेशेच फावटी विषय येयलो. गोमंतक टुडे 7 वरांचेर बुलेटीन पळोवपाक विसरूं नका. तर अशो प्रत्येक अपडेट्स घेवपा खातीर आमच्या सगळ्या सोशल मीडिया प्लॅटफॉर्मांक फॉलो करा. युट्यूबच्या माध्यमातून तुमच्या सगळ्यांच्या समोर येणाऱ्या खबरां खातीर पळत रावा गोमंतक टीव्ही. नमस्कार, गोमंतक टीव्हीच्या न्यूज रूम अपडेटान तुमकां येवकार. हांव गौरीश परबा मणकर. आयज पुराय देशांत लोकसभा वेंचणुकेक सुरवात जाली. 21 राज्यां सयत केंद्र शासित प्रदेश धरून 201 मतदारसंघांतल्यान 1625 उमेदवार रिंगणात देविल्ले आसात. त्याच बरोबर गोंयचे जे उमेदवार आसात त्यांचे एकमेकांचेर प्रत्यारोप, लांछनां फेकप हे चालूच आसा. पूण आयज गोंयांत कितें घडले, आमच्या सब एडिटरांनी बातम्यो कश्यो केल्ल्यो आसा, रिपोर्टरांनी आमकां खंयच्यो खंयच्यो बातम्यो धाडिल्ल्यो आसा, हाचो एक नियाळ घेवपा खातीर आमी आमच्या डेस्कार या. आनी सगळ्यांत पयलीं विचारया उत्तेजाक, तेणी खंयची बातमी केल्या ती. काल बिरेस्तारा राती 9 सुमार वज्री वागातोर दर्यादेगेर एक देव मासो म्हटल्यार कुशिल्ल्या अवस्थेत देव मासो व्हावन आयिल्लो. आनी ह्या प्रकाराक लागून थंयसर सगळ्याक वज्री ते वागातोर दर्यादेग आसा त्या वाठारांत सगळ्याक घाणी पडिल्ल्यो. तो मासो त्या देव माशाक कशें मरण आयलें आनी ताचें नेमकें कारण कळूंक ना. पूण आयज सकाळीं संबंधित प्रशासनान ताची दखल घेवन ताका थंयसरूच वागातोर दर्यादेगेर एक व्हण फोणकूल व्हडलें व्हण मारून ताका पुरयलो. आनी दुसरी जी बातमी आसा ती दूदसागर धबधब्यार येयल्लो एक पर्यटक बेपत्तो आशिल्ल्याची म्हायती मुखार आयल्या. तो कांय 2 दीस पयलीं तो गोंयान आयिल्लो, गोंय भोंवडेर आयिल्लो. आनी तो एका वारकाच्या हॉटेलांत थांबलो. त्याचें नांव आसा अब्दुल रफीफ म्हणून तो पर्यटक, बंगळूरचो तो पर्यटक. आनी वारका हॉटेलांत तो थांबलेलो. आनी काल तो दूदसागर धबधबो पळोवपाक म्हणून गेल्ले कडेन मदीं तेंची जीप आसली ती थंय वॉशरूम आसले, त्या वॉशरुमा कडेन थंय थांबले. आनी थंयच्यान तो खंय गायब जालो तेच कळूंक ना. हे विशीं जेन्ना तेजे वांगडी आली तेंच्यांनी सगळ्यांनी ताका वाठारांत तेजी सोदासोद केली, पूण तो मेळूंक नाशिल्ल्यान मागीर तेजी बायल आसली ताच्या वांगडा. तेणी बायलेन ताच्या कुळे पुलीस स्टेशनांत कागाळ दाखल केली. आनी काल कुळे पुलीस स्टेशनाच्या पुलिशेंनी आनी राना खात्यांच्या अधिकाऱ्यांनी ताका काल सोदलो पुराय त्या कुळ्याच्या वाठारांत, पूण तो मेळूंक ना. देखून आयजूय तेंची मोहीम सुरू आसली. ह्यो तुमकां दोनूय बातम्यो आयच्या 7:00 बुलेटिनांत पळोवपाक मेळटले. तर दूदसागर हांगासर एक पर्यटक बेपत्ता जाल्ल्याची ही बातमी जी उत्तेजान तुमकां सांगली ती सविस्तर तुम्ही पळया आमच्या गोमंतक 7 PM बुलेटिनाक. फुडें या, आमच्या बरोबर आसा डेस्कार ऐश्वर्या. ऐश्वर्यान खंयची बातमी केल्या ताका विचारया. आयची जी बातमी आसा ती वागातोर दर्यादेगे टार बॉल थाली दिश्टी पडटा खंय. आनी हेजे टार बॉल्स आसा पळय हेजेर व्हडलो प्रस्न उप्रासलो आसा. आनी ते थळावे तशेंच थंयसर ट्युरिस्ट जे आसा जे कोण संबंदीत अधिकारी आहात तेणी हेजो प्रस्न उप्रासला तेजो सुटावो करो अशी तेंची मागणी आसा. ह्या टार बॉल्सार लागून मनशाच्या जिवाक न्हय तर जे दर्यान जे प्राणी आहात त्यांच्या जीवाक धोको आसा. ही जी बातमी आहात ती तुमकां 7 PM लायव्ह बुलेटिनांत पळोवपाक मेळटली. आनी दुसरी जी बातमी आहात ती SG PDA मार्केटान SG PDA OCR कॉम्प्लेक्सान जो कोयराचे ढीग पडलेले आसा तेचो ताका लागून जे यो वच करता पळय तांकां त्रास सोदचो पडटा. ताका लागून थळाव्यांची जी मागणी आहात हेजो कोयराचो आसा तो बेगोबेग विलो लावचो. हिची बातमी आहात ती तुमी 7 PM लायव्ह बुलेटिनांत पळयात. कोयराची समस्या दिसान गोंयान वाडतूच आसा. त्याच बरोबर दर्यार जो कोयर म्हटल्यार जो टार बॉल्साचे जे प्रमाण वाडला ती बातमी आमकां ऐश्वर्यान सांगली. आतां फुडें आमच्या बरोबर दिप्ती आसा. दिप्तीन खंयची बातमी केल्या ताका विचारया. गौरीश, गुजरातांतल्या कच्छ जिल्ह्यातल्या पानंद्रो वाठारांत आशिल्ल्या लिग्नाईट खणींत 47 दशलक्ष वर्सां आदीचे फॉसील सापडल्यात. आनी मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाणे हे जे अवशेश आसात ते एका सोरपाचे आसात. आनी हो जो सोरोप आसा तो सुमार 49 फूट म्हळ्यारूच 15 मिटर लांबायचो आशिल्ल्याचें कळटा. आनी विज्ञानिकांचो हाचेर सोद घेवप चालू आसा. अशाच आनीकूय खबरां खातीर 8:30 वरांचेर टॉप 25 बुलेटीन मुजरत पळोवचें.
तर गुजरातातल्या एका भागात फॉसिल मेळे सोरपाचे ते कशा तरेचे असा ही बातमी सांगपी आमका दीप्तीन माहिती दिली. आता पुढे या आमच्या बरोबर असा संजना. संजनान खयची बातमी गेला तेका विचारूया. आयज दिवचले वाठारांत एक दुर्दैवी घडणूक घडिल्ली आसा. वीज खांब्याचेर लायटीच्या खांब्याचेर चढून दुरुस्ती काम करताना वीज खांब्याचेर शॉक आयिल्ल्यान एका कामगाराक मरण आयिल्लें आसा. ह्या लायन मॅनाचें नांव आसा मनोज जांबावलीकर आनी तो पिळगांव रावता. ही घडणूक कळटकीच पिळगांवचे लोक त्या घडणूक थार पावले. तांच्यांनी हे घडणुकेक वीज खात्याक जबाबदार धरून डॅड बॉडी पोस्टमॉर्टमा खातीर व्हरपाक मातसो कळाव केलो आनी सांगले की जो पर्यंत हांगा अधिकारी येना तो पर्यंत आमी बॉडी हालोवपाक दिवचे ना म्हणटकून मागीर कांय वेळा उपरांत वीज खात्याचे सहाय्यक इंजिनियर वल्लभ सामंत हांणी घडणूक थार येवन लोकांची समजूत काडली. प्रकरणाची चवकशी करून योग्य ती कारवाय करतले. तेच बरोबर मयत लायनमॅनाच्या फॅमिलीकूय योग्य तो न्याय दितले असे ताणें सांगिल्ले आसा. दुसरी बातमी आसा ती लोकसभा वेंचणुकेच्या मतदानाक आयच्यान सुरवात जाल्या. म्हणजे पहिल्या पावण्या वेल्या उत्तर प्रदेश, बिहार, आंध्र प्रदेश, राजस्थान, मध्य प्रदेश, तामिळनाडू, अरुणाचल प्रदेश, अंदमान निकोबार, पोंडिचेरी, लक्षद्वीप अशा 21 राज्य आनी केंद्रशासित प्रदेशांनी मेळून 102 मतदारसंघांनी आयज पहिल्या पावण्यार मतदान जाता. 1625 उमेदवार ह्या वेंचणूक रिंगणांत आसात. तर अश्यो साबार बातम्यो आमच्या सब एडिटरांनी कशा तरेन केला ह्यो तुमकां तांच्यांनी सांगल्यो. अजून एक अपडेट अशी आयिल्ली आसा की खुद्द बाहुबली चित्रपटांतलो एक उल्लेख ह्या लोकसभा वेंचणुकेच्या फाटभुंयेर जाल्लो आसा. तो म्हटल्यार दक्षिण गोंयचो लोकसभा उमेदवार जेन्ना आरजीचे उमेदवारी अर्ज भरपाक रॉबर्ट पेरेराचे विरेश बोरकार जेन्ना थंय गेले तेन्ना उमेदवारी अर्ज भरतकीच तांच्यांनी गोवा फॉरवर्डाचो अध्यक्ष विजय सरदेसाय हांकां खुद्द कटप्पाची तांकां उपमा दिली. सो आयज हेचेर पत्रकार परिशद घेतली आनी गोवा फॉरवर्डाच्या विकास भगतान ताचेर खर टिका केली आनी ताणें अशें म्हटलें की जर विरेश बोरकाराचो विरेश बोरकाराची जर दाढी पळयत जाल्यार तो बाहुबलींतल्या भल्लाल देव असो जाता अशें ताणें हें केलें. त्याच बरोबर विरेश बोरकार कसो भाजपा विरुद्ध आसा, इंडिया अलायन्साक तेंको दिना. जेन्ना पणजे हांगासर म्हादयविशी जेन्ना बसका जाली तेन्ना भाजपाचेर टिका करपाची सोडून विरेश बोरकारान आनी आरजीन इंडिया अलायन्साचेर टिका केली. सो अशे साबार मुद्दे तांच्यांनी आयज उप्रासले आनी त्याच बरोबर एक अशी एक अपडेट आयल्या. एक दादलो आसा केरळाचो पारंपारीक नुस्तेमार, तो सायकल प्रवास करीत गोंया आयला. तो आतां हांगाच्यान गोंयच्यान गुजरात वयतलो. असो 3000 किलोमिटराचो प्रवास तो गाडपाचो आसा. पारंपारीक नुस्तेमारी जो वेवसाय आसा तो तिगोवन दवरपा खातीर हो संदेश स्प्रेड करता, तो जनजागृताय करता. अश्यो साबार बातम्यो तुमकां आमच्या आयज गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनांत पळोवपाक मेळ्ळ्यो. कॅमेरामॅन हर्ष बरोबर हांव गौरीश परवामणकर. न्यूज रूम अपडेट बुलेटिनान, पूण उपरांत त्यो बातम्यो शिजोवपाचें काम आमचे न्यूज सब एडिटर करतातूच. आयज गोंयांत कितें घडलें? आयज पणजेन खुबश्यो घडामोडी जाल्यात. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगले गोंय हे शांतीप्रिय राज्य जावन आसा. रिपोर्टर आमच्या कडेन खबरी हाडीच आसता, ज्या कडेन न्यू न्यूज येत आसतात. वातावरणाची चाचणी करून ते परत येतले. चंद्रार जमीन घेवपी आमकां म्हणजे खूप व्हडली व्हडली नांवां आमी आयकल्यात आसतली. इंडस्ट्रियल रेव्होल्युशन केन्ना इन प्रोपर आमकां पळोवंक मेळटले, केन्ना ब्लूम जातले. गोंयान क्राईम रेट वाढला, 24 वरां गोंयान वेगळ्या 3 कोटी मेळ्ळा. फुडलो तपास चालू आसा. ग्रामसभेन ह्यो कितलेशेच फावटी विशय येयलो. गोमंतक टुडे 7 वरांचेर बुलेटीन. तर अशो प्रत्येक अपडेट्स घेवपा खातीर आमच्या सगळ्या सोशल मीडिया प्लॅटफॉर्मांक फॉलो करा. युट्यूबच्या माध्यमातून तुमच्या सगळ्यांच्या समोर येणाऱ्या खबरां खातीर पळत रावा गोमंतक टीव्ही.